या अवस्वराचे प्रायोजक श्री रिचर्ड डिसोजा आणि कुटुंब. हांव पवित्र पुस्तक वाचतां. आय रीड द होली बायबल. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकाचे अवस्वर 13 तावन 26 पर्यंत तुम्ही येदोळूच वाचल्यात आसतले. भावा बहिणी मध्ये नितळ आणि आपूट मोग आसचो सहज, पूण हो मोग विकाळ जाय तर व्हड अवघड जावच्यांत नावाल ना. आमनोन आपल्या बहिणीच्या मोगार पडटा आणि तिचे कुशे विरोध तिचे बलात्कार करता, मात्र न्हय उपरांत रागार रावून तिका घरांतावन भायर घालता. बहिणीचे जाल्लो अपमान तिच्या भावा अब्सलोमाक तडवूंक जायना. तो आमनोनाचेर फारीक फोन घेता. दाविदाचो पूत अब्सलोम बापोय विरोध झूज मांडटा. पुतातावन बापोय फळाफळ घेता. बापायक लगड काडूंक भायर सरलो पूतच मरण पावता. पुताच्या मरणाची खबर आयकून दावीद विळाप करता. दाविदाची राजवडकी मुंदरून वेता. देवान केल्ल्या सर्व बऱ्यापणाक दाविदान गायलेले भोव अपुर्बायेचे अर्गांगीत आमकां ह्या अवस्वरांनी वाचूंक मेळटा. आपल्या राजवटपणाच्या अखेरेच्या दिसांनी परत देवाचे कुशे विरोध वचून दावीद पातक आदरता आनी शिक्षा मागून घेता. दाविदाचे दीस आखेर जावन येतना साल्मांव राय जावन अभिशिक्त जाता. तरी कुतुहल भरीत दाविदाची जिणी आनी काणी तुमी वाचा आनी हांगासर आसल्या ह्या 40 सवालांक सारकी जाप दिवंक प्रयत्न करा. तुमकां सर्व बरें मागतां. हांगासर आसात 40 सवालां. पयलो विभाग सारकी जाप सोदून बरय. पार्ट 1 चूज द करेक्ट आन्सर. पयलें सवाल. तामाराचो भाव डॅश. आमनोन, दावीद, अम्मीऊद. दुसरें सवाल. अम्मोनाचो इश्ट डॅश. गेरूर, शिमेई, जोनादाब. तिसरें सवाल. दाविदान आपणे केल्ले चुकी खातीर सर्वेस्परा कडेन मागून घेतली पिडा डॅश. मारीची, खोडाची, दुकोड. चौथें सवाल. अब्सलोमाच्या मरणाची खबर दाविदाक हाणें दिली डॅश. जवाब. आईमाज खुशीत. पांचवें सवाल. गेराचो डॅश. गेरूर, शिमेई, इत्ताय. सवें सवाल. अब्सलोम ह्या रुखार उमकळोन आसलो डॅश. सिंदूर, रुमडी, ऑलिव्ह. सातवें सवाल. अम्मीऊदाचो पूत डॅश. जोनादाब, दावीद, ताल्माय.
8वें सवाल. दाविदाचो मंत्री डॅश. गिलोनीत, अहितोफेल. 9वें सवाल. दाविदाचो भाव डॅश. जोनादाब, अब्सलोम, शिमेई. 10वें सवाल. ते आपल्या पिलांक वगडायिल्ल्या कोणा परी रोशान भरल्यात डॅश. वागा बरी, आस्वेला बरी, शिवा बरी. दुसरो विभाग. कोणे कोणाक सांगले. पार्ट 2. हू सेड टू हूम. 11वें सवाल. पातक केल्लें हांवें, गुन्यांव केल्लो हांवें, पूण ह्या शेडयांनी कितें केलां. 12वें सवाल. म्हजे पासत तरणाट्या अब्सोलोमा कडेन दयाळपणी चला. 13वें सवाल. पळया, म्हज्या शेताक लागून जोवाबाचें शेत आसा, तातूंत जंव आसा. वसा आनी ताका उजो लाया. 14वें सवाल. जिवन देवाचो आनी राया म्हज्या धणयाच्या जिवाचो सपोत. जंय राय म्हजो धनी आसा, थंय तुजो सेवक आसतलो, जावं मरणांत जावं जिवितांत. 15वें सवाल. ना म्हज्या भावा, तूं म्हाका भायर घालून करताय तो अन्याय, तुवें म्हाका येदोळ केल्ल्या अन्याया प्रास व्हड. 16वें सवाल. आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां तुजी सलाह दी. तिसरो विभाग. एका वाक्यान वा एका शब्दान जाप दी. पार्ट 3. आन्सर विथ ए वर्ड और ए सेंटेन्स. 17वें सवाल. दाविदान कितले मोल दिवन मळबा खिळे आनी पाडे घेतले. 18वें सवाल. पारो करतल्या तरणाट्यान खंयच्या रस्त्याचे दिशेन येवच्या लोकांक पळयलो. क्वेश्चन 19. आमी एकठांय करूंक जायना तसल्या कोणा परी. 20वें सवाल. अब्सलोमान रायाच्या फालक्यांत उबारिल्ल्या खांब्याक कसल्या नांवान आपयतात. क्वेश्चन 21. दाविदाचें अर्गां गीत सामुएलाच्या खंयच्या अवस्वरांत वाचूंक मेळटा. 22वें सवाल. आपणाची सलाह तांणी घेतली ना तें पळोवन अहितोफेलान कितें केलें. 23वें सवाल. अब्सलोमान जोवाबाच्या शेताक कित्याक उजो लायलो. 26वें सवाल. जोवाब आनी सेनापतींक इस्रायेलान जुदाच्या लोकांचें गणन करूंक कितलो तेंप लागलो. 25वें सवाल. जैताचो दीस दुखाचो दीस जावंक कारण कितें. 4थो विभाग. सारकें वा सूख म्हणलें तिडशी. टेल whether it is true or false. Question 26. ना म्हज्या पुता, आमी सक्तांनी येवन ताका एक वजें जावचें न्हय.
Question 27. इस्रायलांत तलवार धरूंक योग्य असलेले झुजारी 85,000 आणि जुदांत 800,000. Question 28. लोक झुजा मैदानार बुकेला, थकला आणि थाणेला. Question 29. तुझो तक्रार सारको आणि नीती प्रकार, पूण तुझो वाद आयकोंक रायाचो कोणूच प्रतिनिधी ना. Question 30. रावळेर राखच्याक ताणें आपल्या 10 पत्नींक मात्र सोडल्यो. 5वो विभाग, सोडुल्लो जागो भरती कर. 5th part, fill in the blanks. Question number 31. हाय हांव एक डॅश. Question 32. तू आमच्या मदल्या डॅश समान. Question 33. दाविदाच्या काळार पटापट डॅश वर्सां दुकळू पडलो. Question 34. तुका द्वेषितल्यांचो तूं डॅश करताय आणि तुजो मोग करतल्यांक तूं डॅश. Question 35. दावीद सकाळी उठलो तेन्ना डॅश प्रवाद्याक दाविदाच्या डॅश सर्वेस्पराचो हो संदेश आयलो. Question 36. अख्ख्या इस्रायलांत डॅश विशीं वाकाणूंतसलो मनीस डॅश सारको दुसरो कोणूच नातलो. Question number 37. सर्वेस्पर म्हाका डॅश आडीत जाल्यार हांव ताचें हेब्रोनांत आराधन करतलों. Question 38. सर्वेस्परा तूंच म्हजो डॅश म्हज्या काळोखांत डॅश फांकयता. Question number 39. बेंजमीच्या वंशाचो डॅश नांवाचो एक हलकट मनीस. आणि Question 40. निमाणे सवाल डॅश दाविदाचो याजक. ह्या सर्व सवालांक ब्रेस्तरा सांजेर 6 वरां भितर सकयल दिल्ल्या WhatsApp नंबराक तुमच्यो जवाबी तुमी धाडच्यो. आतां पळोवया एपिसोड 15 ह्या 40 सवालांच्यो सारकी जवाबी. Question 1. Saul's concubine Rizpah. Question 2. Son of Jonathan, Mephibosheth. Question 3. Father of Bathsheba, Eliam. Question 4. The Song of Lamentation prayed by David over the death of Saul and Jonathan is written in the book of Jashar. Question 5. The commander of the army of Hadadezer, Shobach. Question 6. At what age David became the king? At the age of 30 years. Question 7. Who was Ziba? Ziba was the servant of the house of Saul. Question 8. Who saw King David leaping and dancing
before the ark of the Lord and despised him. Michal, the daughter of Saul. Question 9. Bathsheba was the daughter of Eliam and the wife of Uriah. Question 10. Lyres, harps, tamarines, castanets, and cymbals. Match the following. Question 11. Hiram, king of Tyre. Question 12. Hadadezer, king of Zobah. Question 13. Toi, king of Hamath. Question 14. Anun, king of Ammonites. Question 15. David, king of Israel. The blind and the lame shall come into the house. False. Question 17. He is in the house of Saul, the son of Ammiel at Lodebar. False. Question 18. Remain at Jericho until your mustache have grown, and then return. False. Question 19. Another name of Solomon is Jedediah. True. Question 20. David was king in Hebron over the house of Judah for 40 years. False. Whose words are these? What is your servant that you should look upon a dead dog such as I? These words are of Mephibosheth. Question 22. Go down to your house and wash your feet. These are the words of David. Question 23. How is it you were not afraid to put forth your hand to destroy the Lord's anointed? These are the words of David. Question 24. Here is the head of Ishbosheth, the son of Saul, your enemy, who sought your life. These are the words of Rechab and Baanah. Question 25. I am with the child. These are the words of Bathsheba. Question 26. Ishbosheth, son of Saul. Question 27. Amnon, son of David. Question 28. Rechab, son of Rimmon. Question 29. Asahel, son of Jeruiah. Question 30. Seraiah, secretary of David. Question 31. Shall the sword devour forever? Abner said to Joab. Question 32. See now, I dwell in a house of cedar, but the ark of God dwells in a tent. The king said to Nathan the prophet. Question 33. Rend your clothes, gird on sackcloth, and mourn before Abner. David said to Joab and the people who were with him. Question 34. You are the man. Prophet Nathan said to King David. Question 35. Turn aside from following me. Why should I smite you to the ground? Abner said to Asahel. 8th part. Write the correct answer. They buried Abner at Hebron.
Question 37. David took the stronghold of Zion, that is, the city of David. Question 38. Mephibosheth, son of Jonathan, was crippled in his feet. Question 39. Micah was Mephibosheth's young son. Question number 40. Saul and Jonathan, father and son, stronger than lions. Both the answers are correct. हांव पवित्र बायबल वाचतां. I read the Holy Bible. अवस्वर 15 ह्या स्पर्धांत भाग घेतिल्लीं ಒಟ್ಟು ಜನ 358 आनी हांचे पैकी सारकी जाप दिल्ली 204 204. ह्या बॉक्सांत 204 जाणांची नांवां आसात आनी हांचे पैकी 6 जाणां विजेता कोण म्हूण आमी आतां पळोवया. पयलो विजेत रीटा डिसोजा मोडांकाप. दुसरो विजेत विन्नी डिसोजा सुरातकल. तिसरो विजेत जेम्स नोरोन्ना पांबूर. चौथो विजेत अनमोल सल्डाना पेरमाई. पांचवो विजेत शारोन क्रिस्टीना आंजेलोर. आनी सवो आनी अकरेसो विजेत जोआन फुटाडो कासिया. ह्या स्पर्धांत भाग घेतिल्ल्यांक तशेंच विजेतांक आमचे अभिनंदन आनी आमी तुमकां सर्वांक बरें मागता. मुखल्या आवस्वराक आमी वाचूंक जाय लेवी शास्त्र सगळो ग्रंथ आवस्वर 1 to 27 पर्यंत. For our next episode, you read the book of Leviticus, the entire book of Leviticus, chapters 1 to 27. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं.
या अवस्वराचे प्रायोजक श्री रिचर्ड डिसोजा आणि कुटुंब.